केलो काही दीस म्हळ्यार आज निमाण कार्नवाल रुकोजी आनी तेगे चेडो 5 सदां वर्सां जाताय हेट दाखयताय आनी लोक खुशाल जाता आमच्या दुसऱ्या पार्टीन मायक सोडून करतले कोड्या घोडना बड्या कोड्या हिंगा थिंगा केला म्हणून पैशाची भेट दिल्या आनी बरें तेंका मागताय येस मागताय आनी सदां वर्सां वर्स बरें दाखयता आनी सिनियर सिटीजन चड खुशाल जाता कित्याक वर्सां वर्स तेंगे कितें तरी चोवपाक मेळटा म्हणून सो हांव म्हणटा देवान तेंका बरो आदार दिवचो आनी हेच भाशेन दुसरे पावटी तेणें हे भाशेन हाडून दाखोवं इतलें करून हांव इल्लें प्रागांजा हे हेड सदांच उरपा जाय आतां जनरेशन चडशें चोयना हे जीम म्हणटाय तो गांवच 5 सदांच हाडटा बाळो तेका बोड ध्यान बोलाक दिता हे आतां जनरेशन चोयना आनी 20 वर्सांनी काबार जातले हेड देखून एकदम सिनियर सिटीजन घरां कोण आहाय तांकां टायम पास जाता आनी बोर स्टँडर्ड हाय आहा त्या हेडांचो चडशे हिंगा हाडटाय तितलें आनी तेणें आपली परंपरा सांबाळल्या तेजे भाशेन तेणें जायते वर्सां जालीं तो दाखयता आसता आपल्यागे कितें तरी करून लोकांक खुशाल करता आनी इतलें म्हणटा तेका देवान तेका बरो हे सावंड येता आनी हेजे मुखार तेणें बरें करचें आनी सगल्यांक दाखयचें म्हणून इतली आमची आशा पार्थिता कार्नवाल कांयच सोजमोन आतां फ्रीन आनीक एक जाला म्हाका वाट एकटाच कोणा लागीं उलयता कार्मेन हांव बसा लागीं 2 लाख घेवन कॅसिनोन गेलो 2 लाखाचे 4 लाख करून पूण फुटक्यान अशी मजे सगळे पडोशी पयशे हारोवन आयलो अरे तुका मातूय लज दिसना तो जुगार घेवन तुजी 2 ल्हान भुरगीं आसात तांचे तरी चीत तांचे चिंतून हे सगळे कोणता करपी ना म्हाका गरीब रावंक नाका म्हाकाय म्हज्या बसा भाशेन एक ग्रेस्ट मनीस जावंक जाय ग्रेस जावंक जाय पूण बरी कामां करून वायट कामां करून न्हय कार्मेन बॉसान सांगलां जरी तर ते 2 लाख माफ जावंक जाय जाल्यार तुका ना म्हणू नाका प्लीज वतून आनी आमच्या पात्यार पडोन सोदिना प्लीज कार्मेन एकूच फावट ना साहेब एकूच फावटी म्हणजे आयकय हेच्या फुडें हांव कॅसिनोन केन्नाच वचचो ना ना साहेब हांवें तुका सांगलां हांवें तुजें आयकोचें ना म्हणून कार्मेन आमी सगळीं बऱ्या भाशेन आमचें जिवीत सारूया एकूच फावट आयकय सगळे म्हणजे रीण फारीक जातले सायमन तुका कितें दिसलें हांव कुडीचो धंदो करपी आसतली म्हणून तशें कांयच म्हणूंक ना पूण
फकत एकूच फावट आयकय सगळे रीण येता जाल्यार ना. प्लीज कार्मेल साहेब ना हांवें तुका सांगला ना म्हणून कार्मेल म्हाका राग आनी नाकाय सांगता तुका हांव कार्मेल प्लीज ना प्लीज कार्मेल म्हजें आयकून घे रोय हांवें तुका सांगला ना म्हणून इतले विचारले काय केली तुला कार्मेल हांवें सांगला तूं आयकून घे म्हणून जरी तर तूं आयकना न्हय हांवें बाबाचो गळो फुगार करून ताका जुयेशी मारतलो सांगता तुका हांव पळय सांगता हांव पळय हांव सांगता तुका गळो फुगार करून मारतलो कार्मेल कार्मेल बाबा रडटालो तो फोन जाल कार्मेल बाबा कार्मेल आमचो बाबा सापलो कार्मेल कितें गेले कार्मेल हांवें जाणा करूंक ना कार्मेल जाणा जावन करूंक ना हांव तुजे बोकडां कोत्तालो तुका भिवडटालो म्हज्या बाबाक मारलो ना कार्मेल हांवें तुजें करूंक ना आतां तूं सेकून कर ना कार्मेल पुलिसाक फोन करिनाका कार्मेल प्लीज कार्मेल तुजें करिनाका कार्मेल हांवें जाणा कार्मेल हांवें बोकडां केलेली कार्मेल विवा कार्नावाल सगळ्यां तुमकां आनी हांव वेलसांवच्यान ओके पानीच्यान आनी पयलो जे भशेन जिमान सांगला हांव एवरी इयर हाडटाय जेन्नासून हांव ल्हान आहलोलें आतां व्हडलें जालां सो तेन्नासून फ्रॉम चायल्डहूड टील डे एवरी इयर हाडटाय आनी पयलो रुकुजीन डिसुजा म्हणजे अंकल तो हाडटालो आतां तेगे आदारान तेगे चेडो हाडटा सो कितें दिसता फर्स्ट ऑफ ऑल आमी हेळ हाडटाय लोक येता उमेदीन येता आनी जी कोण ऑर्गनायज कोताय ते नो सामके प्रिपेरेशन इतली प्रिपेर आसता सगळें टायम टू टायम आनी लोक येता तेंय तुका बरें दिसता आतां आमी तेंच म्हणटालें हेळ काण काबार जायन रातकोन लेट पावताय आमगे आर्टिस्ट म्युजिशियन आमगे सावंड सिस्टम बट यू नो नेक्स्ट डे अर्ली मॉर्निंग पोतून भायर जाताय सो वी रियली एप्रिशिएट डेम तिनूय दीस ते सारके बॅक टू बॅक आनी जे भशेन जिमान सांगलां हेळ यू नो परंपरा आमगेली आनी ते सांबाळटाय इट्स नॉट इजी यू नो तिनूय दीस आमी बॅक टू बॅक कंटिन्यू करपाक सो बरें दिसता कोताय आनी हिंग हाडटाय एवरी इयर पाली वेल्स आमगेल्या सो अशें करून आनी हाडपाचें लोकांनी येवन आमकां आनी बरो दिसता सो थँक्यू वेरी मच सगळ्या तुमकां स्पेशली जीम आमगे पंच आमी वाड्यान केलो एवरी इयर हाडटा सो उमेद दाखयता येवन सगळ्या सांगता ग्रुपाचे बिगार जे अमके दीस अमके आहा सो ये म्हण सो थँक्यू फर्स्ट ऑफ ऑल मीना जयसन सन्स ऑफ वेलसांव रेमी आनी कॉमेडियन आग्नेलो द बेलो थँक्यू वेरी मच आज इलो ना ती कोणासाठी म्हाका खबर आनी म्हाका तिचे कांयच आयकोंक ना तूं जाणा मायज म्हाका केदी व्हडली फोट मारल्या ती सांगताली हांव ल्हानूच आसतना म्हजो पांय सोंपलो पूण ना म्हजो पांय अजुनूय जिवा आसा आनी तो जेलीत आसा काय घेऊ पाहिला उठ नाव सांग गुंडी गुंडी गाव मायणा वायना सेक्स इश अरे सेक्स इश डेटी बॉय एक्सपायर्ड अरे चेडो चोडू हो बोल केलो ना सून केन्ना नोट केला बरें आज एक काम कर दारास मरे उदो ना कोल्यान उदो ना तेका बरो सांबाळले मरे नोट कर तूं चेडो वो चोड तें सर तू आज रातीको फ्री आहा आक्को प्रिया मातशें नोट करूं यो रे बरें पोलिसांनी कार्नवाला विवा कार्नवाल म्हणटा आनी वर्सा आमी सोदांच हिंगा एक पार्टी हाडटाले आमी डॅडी सोदां नाचयतालो हिंगा हाड आमचे पार्ली गांवान हे वर्सा आमी तिनूय कार्नवाला आमी पार्टी हाडले 15, 16 आनी 17 आज निमाणी कार्नवाला पार्ट्यो आज आमचो कॉमेडियन आग्नेल रिबेलो तेजी आमी पार्टी हाडले गेलत्याय वर्सा आहल्यो आनी बरी देखीच्यो पार्ट्यो आनी न्हू आजी आमचे सगळे आजी गांवचे लोक आमच्या हे हेडाक चोवपा येयले आनी परंपरा सांबाळटले जाल्यार न्हू आज आमी हे हेड दवरपा आमी गरजेचे कित्याक आमी ल्हान आसतना आमी मोने रुखणिंगान बी आमी भोंवताले आनी ही परंपरा न्हू आज देखेना आनी
ही खेळाची आमी अशी करून आमी जिवी दोनाय जाल्यार न्हू ही कवर जातली कित्याक आयज देख येता कित्याक कार्नवाल आमी ती रुपणी बी घालून आमी लोकांच्या घरान बी भोंवताले तें आयज देखेना आनी हे भुरग्यांकूय आयज न्यू जनरेशनाकूय ती खबर आसपाना आनी ही खेळाची ही खेळ जमनीचेर आयज नई भुरगीं हे कालार हे माचयेर नाचोन आयज बरें पोरजोडलें तियात्रान पिक्चरान पावलें कित्याक आयज हे माची न्हू आमी आयज सांबाळपा आयज गरजेची आनी आयज लोकांकूय हांव उपकारी कित्याक आयज लोक येता तेका लागून तेमकांय प्रिफॉर्मन्स करपा लोकांक म्हजें हेड नाचोवपा न्हू तेमकांय उमेद येता देखून हांव हे सगल्या लोकांक आजी जाल्ल्यांक तेमकांय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी ही तुमी उर्बा आमचीय वाडयताय हे हेड हाडून आमकां हिंग दाखोवपाक देखून हांव सगळ्या गांवच्या लोकांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या डॅडीकूय कित्याक सदां म्हाका सांगात दिता हे फावटी हांवें म्हणलें एकू करया मागीर तो म्हणलो ना तिनी कार्नवालां दाखोवया देखून हांव डॅडीचोय उपकारी आनी हे सगळ्या लोकांचो आनी आमचे थ्रू हे आमचे तिनी दिसांक तियात्र हेड आमी नाचयले तेमचोय हांव दिनवास दाखयतां उपकार आठयता कित्याक वेळा येवन तेमी आपणाच्यो पार्ट्यो आनी बरो मॉरल हे हेड नाचयलो जायना पूण तेमी बरी संदेशूय ह्या लोकांक दिताय आपणाक गेले पार्टीनी आनी बरी कॉमेडी बीन कोन्न बरे म्युजिशियन दिन आमकां आनी आमचे सगळे डिसोजा फॅमिलीकूय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सगळे बंदोबस्त करपाक म्हाका आदार दिले पडटा आनी मिडियाक आयज हे कार्नवालाची सगळ्या लोकांक तुमचे तरफ सगळ्यांक पावतली देखून तुमकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू आतां कॉमेडियन आंगनेल जालीं चार वर्स फाटीं सॉंग स्टार्ट करपा लागला आपल्या कार्निवाला हेडा पार्ट्यो हे तेगे 5 वर्स सो हांव तेका पयले फावटी नाचयलो तुज्या पयलीं हांव नाचतालो 4 वर्स ताणें बरी कार्नवाला परत दाखयली आनी हे फाटी तेगेली परत बरी आहाय समज म्हाका लोकांकूय ती लायक जातल्यो आनी लायक जाले ताका तो बरो रिस्पॉन्स येयलो आहा पण तरी खेळ तियात्र आतां उणें जावपा लागलें तेच्या बद्दल कितें दिसता तुमकां अशें उणें अशें म्हण न्हू सांग माझे ते गुंडा दोगांकूय दवरले बाबा धांवून गेले गेली तुले सकाळ होती तेंकां मातशें रेस्ट करता जेली गान त्या सायड बरे आम फोडे आयज तेगे फोडया वन टू रेडी साडी बंद झाली कबा झाला आणि पाजून द्या धावताई धावताई आज मला सापडला रे इन्फॉर्मेशन काढा ऑप्शन आहे रे तुला किती काढा इन्फॉर्मेशन नाव सांग आतून रिपेअर गाव बायडा चिंचिनी सेक्स अरे सेक्स किती रे अरे तू मेल फिमेल रे मेल बुरे बुरे पडला की ते मेल होतो मेल चल पिकनिक जेली का तुमका कॉन्स्टेबल आली का लेडी कॉन्स्टेबल ना चेडो चेड आम कित्याक